तुम्ही पोलीस स्टेशनार कित्या खातीर जमल्यात, कितें मॅटर हा? हांव शिव वरियर्स युनायटेड टॅक्सी असोसिएशनचो अध्यक्ष. आमी हांगा येवपाचें कारण कितें आमच्या जे ऑफिस आहा थंय आमी शिवाजीची मुर्ती बसयलेली आहा, शिवप्रेमीची, आनी जे ऑफिसाक नांव दवरलेलें आहा शिव वरियर्स म्हणून, त्या ऑफिसाचेर कोणी तरी भितरे आहात पळय तेंच्यांनी हल्लो केलो रातचे 12-1 उपरांत हल्ला केला. सो हांव इतकेंच मागता सगळ्या आमचे गोंयचे कोण शिवप्रेमी आहात तुमचे कडेन, आमी ही कंप्लेंट कॉपी दिल्लीच आहा. त्याच्या अतिरिक्त आमी सगळ्या शिवप्रेमीक जे गोंयांत आहा तांकां उलो मारतले की तेंच्यांनी आमकां साथ दिवपाचो जेन्ना आमी उलो मारतले तेन्ना. जर हेंच्यांनी एक्शन हांगा पुलीस स्टेशनार कितें एक्शन घेवंक ना न्हू जाल्यार आमी सगळ्यांक जेन्ना उलो मारतले तेन्ना तुमी ऑल ओव्हर गोवा हांगा येवपाचें आनी हो मॅटर कितें आहा तो सॉल्व करून घेवपाचो. तुमकां कितें सांगपाक जाय? छत्रपती शिवाजी महाराज वंदन करून छत्रपती हे आमचे आदर्श दैवत. तांच्यांनी सगळ्या गोरगरिबांक बरोबर घेवन अन्याय विरुद्ध लढो दिल्लो आसा आनी एक बरें राज्य छत्रपती आता वर्ल्ड वॉर जगान तेंचें नांव आसा आनी राजा हो कसो आसचो ताची शिकवण दितली वयता. आनी ते आदर्श घेवन आमी सुद्दां हांगा जात धर्म आनी बारीक मोठो पळय नासतना सगळे एक जावन एक व्यवस्थीत न्याय दिवन आनी टॅक्सीचो जो बिझनेस आसा हे कायदेशीर आनी बरे तरेन चलोवपाक दी एक आदर्श धरून तेंची छत्रपती शिवाजी महाराजांची मुर्ती हांगा स्थापन केल्ली. पूण काल राती जशें आमचे अध्यक्ष म्हणटा तशें रातचे 12च्या उपरांत ते भायरचे सरावंडींग आमचे जे हें आसा बिल्डींग आसा ते बिल्डिंगेचेर फातर मारले तोडफोड करपाचे. पूण ते लॉक ताका आसले कारणान तेंच्यांनी भितर वचून मुर्तीची तोडफोड करूंक तांकां मेळूंक ना. तेंचे विचार कितें आसले कितें करपाक सोदता हें अजून भायर येवंक ना की कोणी तेची अजून आपूण बाबा मारल्या आनी तिची जबाबदारी कोणी अजून घेवंक ना. आमी हांगा आयिल्ले आसा पुलीस स्टेशनाचेर तेंचे कडेन लेखी दिल्ली आसा आनी बेगिना बेगीन तेंचेर विश्वास दवरून आमी ते एक एक्शन घेतले आनी जे कोणी केला हे कृत्य वायट कृत्य तेचेर एक्शन घेतले अशें आसा. जर एक्शन घेयना जर शिवप्रेमी कितें करूंक शकता हें मात्र आमी दाखोवन दिवंक शकता. आनी त्याच वेळाचेर आमी संपूर्ण गोंयभर जे शिवप्रेमी आसा तांकां उलो घालून तांकां आपोवन हे जे प्रकरण आसा तेची जाप आमी पुलिसांक विचारतले. सद्याक इलेक्शनाचो टायम आसा, लोकांक चडशे जमोवंक मेळना आनी 145 लागल्या कारणान आमी तेचेर जास्त सगळ्या भुरग्यांक हांगा आपोवंक ना. आनी पूण इलेक्शन आसा म्हूण आमी अन्याय सहन करचे ना. जर आमचे न्याय मेळोंक ना जाल्यार मागीर ते इलेक्शन आसा कितें आसा हें आमी पळयनासतना जो कितें आहा जे कितें करपाक जाय तें आमी करतले आनी अवश्य करतले. तांकां बेगीचे बेगीन पुलीस स्टेशनाचेर हाडचें आनी चवकशी करचें. धन्यवाद. तुमकां दिसता कितें चोरीचो प्रयत्न बीन कितें आसलो अशें कितें आहा काय? तशें कितें चोरी बी जावंक ना. ओके. आनी कितें सांगपाक जाता? आयज जो तुमचो जालो न्हू प्रॉब्लेम ताका पुलिसांनी तुमकां कितें एश्युरन्स बीन दिले की कितले दिसांनी बीन तुमी कंप्लेंट केली न्हू कितले दिसांनी तुमचो मॅटर सॉल्व करतले बीन ते चौकशी करता म्हणून घेतला. ते आपलें काम करतले हे आमचे विश्वास आमकां विश्वास आसा. पीआयचे मधुकर जे आसा अवश्य कारवाई करतले. तेचे बरे कॅपेबल पीआय आमकां मोबायल पुलीस स्टेशनाक मेळ्ळेले आसा आनी ते अवश्य काम करतले. आपलें जे काम आसा कर्तव्य आसा ते करतले इतलें आमकां आसा. सध्या तुम्ही जे रेंटर कॅबी धरता पळय प्रायवेट तेंचेर बीन तुमकां दुबाव बीन आहा की तेंचेर बीन एक कृत्य केला असे विचार कांय जाणांनी आमच्या मेंबरांनी प्रगट केल्लो की तो त्या जे प्रायवेट रेंट कॅब दितात तेंच्यांनी मी हल्लो केल्लो आसूंक शकता. पूण म्हाका दिसना की ते असलो हल्लो करपाक इतके तितले तेंचे कडेन काळीज आसतले ती धमक आसतली. आनी अशें जर केला आनी पुलीस जे कारवाई करता तितून जर निर्दोशनाक येयले की तेंच्यांनी ही काय हें केला म्हणून जाल्यार पुलिसांनी जर तांची कारवाई करूंक ना जाल्यार तेंच्या घरान वचून तांकां मारीत हांगा हाडपाची कॅपॅसिटी आमच्या टॅक्सी असोसिएशना कडेन आसा. इतलें हांव मिडियाक सांगता. ओके, थँक्यू.